सर बिझनेस एडवायझरी कमिटीची मिटींग तुम्ही चेअर केली किती डिस्कशन नाही रुटीन द बिझनेस एडवायझरी कमिटी जे आमचे 18 दिसांची असेंब्ली आसा ह्या असेंब्लीचें जे कामकाज आसा ताजेर डिस्कशन चर्चा करून जे आसा न्ही सगळ्या पार्टीचे लोक आसतले तांणी मान्यता दिवप आनी ते रुटीन आसा की त्यामुळे आज ती मिटींग जाली आणि चर्चा बरीच झाली आणि त्या चर्चेंतल्यान काही विषय आसा न्ही ताका मान्यता दिली. विषय कितें येयले वेगळे विषय ते अजून विधेयकां कितले ते आत्ता करचे ना पण ते विधेयक आसतली बाकी सगळें जे रुटीन हें आसा क्वेश्चन जर आसतलो कितले हे आसतली म्हणजे कॉलिंग एटेन्शन आसतली ह्या सगळ्या विशयाचेर जे दैनंदीन डेली जे विशय आसता त्या विशयाचेर एक बल्क 18 दिसांचे कामकाजा संदर्भात चर्चा. सर ऑपोजिशनान टायमींग मागला तो टायमींग पार्टी वायज पळोवपाक गेल्यार टायमींग कमी दिला अशें म्हणटा. पळय एक लक्षात धरपाक जाय तुमी फाटली असेंब्ली पळयता आनी आतांची असेंब्ली म्हणजे आतां पर्यंत आमी खंयच्याच हाका पार्टीक कमी टायम दिला अशें ना की हाजे पयलें प्रताप सिंग राणे जेन्ना स्पिकर आशिल्ले त्या वेळाचेर डॉट म्हणटा ती 7 वरांचेर असेंब्ली सोंपयताले म्हणजे लेंथी जेन्ना हें आसता त्या वेळाचेर हे सगळ्या लोकांनी आमी पळयल्लें आसा आनी त्यामुळे प्रत्येक पार्टीक जे आसा न्ही आमी हाफ एन आवर दिवपाचे फाटलेय दिल्ले आसा आनी आतांय ताका मान्यता दिल्ली आसा. ताचो डिमांड जरी आसलो की 1 वराचो डिमांड जरी आसलो ताणें आमी जशी फाटी चलतली तसोच प्रकारे चलतलो की कारण एखाद्या पार्टीचो एक आमदार आसता एखाद्या वेळाचेर 2 आमदार आसता त्यामुळे 18 दीस विशय करपाक कमी विशय लागना ते म्हणजे तांकां म्हणपाक सोंपें पण ते जशे दीस येता वता आमी आज पळयली की सुरवातेक इतली थोडीशी मजा दिसता मागीर मागीर जशें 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 लास्ट वता पळय आसा न्ही ती स्थिती कितें आसा ती संबंद आमी पळयता आनी गोंयची जनताय पळयता. त्यांनी आनी एक सांगलें की उसरां मेळटा कायम कागाळ आसता विरोधी म्हणजे आतां मागण्या 48 आवर्स बिफोर मेळपाक जाय. हांवें इंस्ट्रक्शन दिल्लें आसा की तात्काळ तांकां अभ्यास करपा खातीर तांकां प्रश्नाची उत्तरां तांकां तात्काळ मेळची पण एका वेळार कितें आसा इतलो कॉम्प्लिकेटेड आनी किचकट प्रश्न विचारता भाशेन त्यामुळे ह्या डिपार्टमेंटाक एकच प्रश्न जर 10 डिपार्टमेंटाक वचपाची पाळी आयली जायची थोडीशी अडचणी निर्माण जाता ह्यो हांवें म्हज्याय निदर्शन हाडला त्यामुळे स्पेसिफीक प्रश्न विचारचे अशें आनी म्हणजे जी कांय म्हायती तुमकां अपेक्षीत आसा ते तांणी वेगवेगळे प्रश्न विचारूं येता तांकां त्या विशयाचेर तेंच्यांनी आनी एक रिक्वेस्ट केली की स्पिकर स्पेशल अंडर काय काम करपाचें आतां अनेक जाण पळयता की बेड्याच म्हाजेर आरोप करपाचो प्रयत्न करता आसा हे ते बिनबुड्याचे म्हणजे राजकारण करपा म्हणजे कितेंय करून म्हणजे फाटले आतां 2-2.5 वर्सां जायत न्ही तांकां जो टायम तांकां डिस्कशन दिवपाक जाय त्या खाजगीक म्हाजे कडेन ते येवन ते बरें करून उलयता की जाता की वेवस्थीत तुजे मुळे आपल्याक टायम मेळटा बाकी सगळें सांगता ते पण त्यामुळे भायर वचून तांकां तांचेर म्हजे आरोप करपाक काय अर्थ ना. सर आणि 12 तारखेक जो नितीन गडकरी आसतले तुमचे कडेन प्रोग्राम आसतलो ना नितीन गडकरी कार्यक्रम जो आसा आमचे घरां जी आसा न्ही श्रमदान अंतर्गत घरां मातशें जावपाक उशीर जातलो म्हणजे आमी सादारणशे 4थीच्या दरम्यान म्हणिल्लें तांकां म्हणजे आत्तां जो ते येवपाचे आशिल्ले ते म्हणजे स्टेट एक्झिक्युटीव आनी बाकी सगळे विशय आसा त्यामुळे ते येतात त्यामुळे आमच्या घराच्या विशयाचें तसो बेगीन सोंपता ना की आनी थोडेशे टायम वता पावस खूब पडटा आनी त्यामुळे मातशें काम उरलें म्हणजे. सर काणकोण कितें फ्लडिंग अशें उदक चड भरलां काणकोण खुबशे काणकोण काल पयर पावस भरपूर पडलो पयर आयताराक तर खूब पावस पडलो त्यामुळे म्हणजे 2 ऑक्टोबराचे आमी पळयताले 2009 जे जाले पळय ताजे मातशें कमी पण बऱ्याच कडेन शेतांक आनी बाकी सगळ्या रस्त्याक बाकी नुकसान जाल्लें आसा. शेतीचें कितें एसेसमेंट शेतीचें नुकसान जाल्लें आसा. अजून दुसरो क्वेश्चन सध्या म्हादय रिगार्डींग म्हादय जे कर्नाटका प्रोटेस्ट जालो म्हादय संदर्भात क्वेश्चन विचारलो आमचे डब्ल्यूडीचे मंत्री आसा ताका ताणें सखोल अभ्यास ह्या विशयानी खूब अभ्यास आमी करता पण आमी एज एक जबाबदार व्यक्ती म्हणून आमी अलर्ट आसपाक जाय पण त्या विशया संदर्भात आसा तुमी जर सारको जर प्रश्न विचारलो त्या मुख्यमंत्री आनी जर आमचे डब्ल्यूडी मंत्री आसात ताजे कडेन सगळे विशय प्रोटेस्ट जो जालो आनी कदंबात आड आयली त्या रिगार्डींग तशें तुमी कितें नाही ह्या विशया संदर्भात जे आसा ताणें म्हणजे जें कितें जातलें तें पूर्ण कायदेशीर ही लढाई आसा आनी सुप्रीम कोर्ट म्हणून आसा त्यामुळे कोणी आमी किंवा ताणें जें आसा अननेसेसरी येवन तें एजुकेशन करपाक कांय अर्थ ना. काणकोणचे सर एक रवींद्र भवनाचो एक विशय होतो रवींद्र भवनाचे आमी 27 तारखेक जे आसा न्ही
27 जुलय ह्या दिसाक जसो इनॉग्रेट करपाचो डिसिजन जाल्लें आसा त्या संदर्भात सविस्तर बाकी कार्यक्रम आसा ताजी चर्चा जाता. येस.